तुझेशी येवदी सोर्गीच्या राजा असल्याकूच जागो धाकटुल्या भुरग्यांक तुमी नाजाशात सोर्गीच्या राजाक तांकां नासुवात सोर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे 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 मोरून ही भुरगीं जोयते वोंद जालीं मेंढ्या फाटल्यान ती चोल्लीं एकसारकीं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भावा भयणीनो आयज पवित्र सभा निरपराधी बाळकाची परब समोरता ह्या मिसाचो विशय भुरगे देवाचें देणें जिविताच्या राखणदार जावया जिवीत जावन आसा देवाचें देणें ह्या मिसान भाग घेताना जिविताचें मोल वळखून घेवंक आनी आमचें तशें दुसऱ्याच्या जिविताचें राखणदार आमी जावंक देवाचो आदार आमी मागुया केरीतपणी ह्या मिसांत भुरग्यां पासत आमी मागुया प्रदेच्या भाव भयणांदो निरपराधी बाळकांचो ही परब करता आसतना कितेंच भाशेन जर तर आमी कोणूय भुरग्याक जावं उतरांनी वा कन्यांनी दुखयलां वा सान फ्रांसीस सावेरा भाशेन तांकां आमी भावार्थ परगट करूंक ना जर तर भोव करून आमच्या घराब्यांनी आनी फॅमिलीनी तर आयज कितेंच भाशेन त्याच देवाक उलो मारून ताचें बोगसणें आमी मागुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान सगळ्या भुरग्यां पासत आमी मागुया भोव करून जीं कश्टावतात एके भाशेन वा दुसरे भाशेन देवान तांकां कितेंच भाशेन सांबाळूंक तांचें निर्मलपण सांबाळूंक आनी तांकां सदांच राखूंक आनी आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरून ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक आमी तयार जावया बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक हांव तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उंचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्वपदार्थ देव आमची काकूत करूं आमकां पातकांनी बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन
बरोबर महिमा म्हणून देवाक महिमा आमी दिवया. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोळेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गेंच्या बापा, आयच्या दिसा निरपराधी बालकांनी रोग साक्षी जावन आपले जिबेन न्हय पूण मनान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिबेन उचारतां तो बावार्थ जिविताचे चालेन परगटूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोन जुवांचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या न्हू, आमी आयकलां आनी तुमकां आमी परगट करता तो जेजूचो संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताचे सोवे कसलोच काळूक ना. काळुकांत आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारान आमी आसा म्हूण आमी सांगलें जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फटकिरे. कित्याक स्वता प्रमाणे आमी जिवंक ना, पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारान आमी आसा. आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचे सोवे आनीक सोत ना. पूण आमची पातकां आमी वळखून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बोगशिता आनी सगळे खोटेपणांतल्यान आमकां नितळ करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी प्रमाणीक. आमी कधीच पातक करूंक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फटकिरो करता आनी ताचें उतर आमचें सोवे ना जाता. म्हज्या सुपुल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करची न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयता. पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारुती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता. ती बोली आमचीच न्हय, बोगोर आख्या संवसाराची. देवाचें उतर हें आमचो जबाब हे पोरी जातलो. शिकारेकाराच्या फासांतल्यान सवण्या वरवीं आमी सुटून गेलीं. सगळीं म्हणुया. शिकारेकाराच्या फासांतल्यान सवण्या वरवीं आमी सुटून गेलीं. सवेस्परा आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना ताचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवीत गिलतली आसली. जबाब शिकाऱ्याच्या फासांतल्यान सवण्या वरवीं आमी सुटून गेलीं. आमी उदकान बुडून मरतलीं आसल्यां उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो. ताची भिरांकूळ लारां आमकां गिल्ले बगोर रावची नात. जबाब शिकारेकाराच्या फासांतली सवण्या वरवीं आमी सुटून गेल्या. ताणें फास सोडून उडयलो आनी आमी सुटून मेकळीं जाल्या. जाणें रोचला स्वर्ग आनी संवसार त्या सवेस्पराच्या नांवांक आमचो आदार. जबाब शिकारेकाराच्या फासांतली सवण्या वरवीं आमी सुटून गेल्या. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबीं रावया. Alleluia.
तूं सवेस्पोर म्हूण आमी वळखता रोगसाक्षांचो निर्मळ पळजोळ जमो तुका वाकांतां सवेस्परा. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. ते उदेंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुसेक स्वप्नांत दिश्टीक पडून एका देवदूतान म्हळें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करच्यो आसा. जुसे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पळोवन गेलो आनी हेरोद मोरोसर थंय रावलो. इजिप्तांत थावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्वरान प्रवाद्या उद्देशी सांगलेलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळोवन हेरोद एकदम रागभरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेहेमांत आनी सभावंती आसलेल्या गांवांनी विद्वाना कडेन विचारून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्साच्या वा उण्या प्रायेच्या बाळकांक मारून उडयलें. तेन्ना जेरेमियास प्रवाद्या उद्देशी अशें सांगलेलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोठें रडणें आनी विलाप. राखेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नास जाली म्हूण बुजवण घेनासली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. कुटुंबांत भुरग्यांचे येणें जावन आसा देवान दिवचें एक वर्तें देणें. देखून भुरग्यां पासत करया मागणें, पाळूंक विस्वासान देवाचें आपोवणें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आज आमी निरपराधी बाळकांच्यो परब संभ्रमतना आमकां विशय दिले आसा नियाळूंक भुरगीं देवाची देणी जिविताच्यो राखणदार जावया. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्या, देव जावन आसा उजवाड आनी ताचे थंय ना काळोख, पूण मनशा थंय पातक म्हळें काळोख आसा. पूण जो मनीस जेजू थंय पातयेता, जेजू उजवाड म्हूण जेजू सरशी येता, तो काळोख पयस करूंक शकता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या, हेरोद राय जेजूक सोदिता पूण जेजू ताका मेळना. हेरोद राय रागार जाता आनी बाळकांक जिवेशी मारता. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेन्ना आमी आयकता हेरोद रायान भुरग्यांक जिवेशी मारले, आमकां राग येता, आमकां बेजार जाता, आमकां रडोंक येता. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हेरोद राया थंय स्वार्थपण म्हणली भूक असली भूक. त्या देखून तो दिवंक लागलो दुसऱ्यांक दूख. तो करता चुकी फाटल्यान चूक, सांडून घेता सर्गींची सूख. आज हांव आनी तूं हेरोद राया भाशेन जावन आसा.
हेरोद्राया भाशेन आमी सोदून आसाव संवसाराची सूख आनी आमचे थंय आसा स्वार्थपण पावर खोटेपण राग म्हणल्यो भूक आमी करून आसाव चुकी फाटल्यान चूक एकामेकांक दिवन आसाव दूख विसरून गेला जावंक आदार दिवचो एक बरो रूख आयशें देवाचें उतर म्हाका आनी तुमकां आपोवणें दिता आमच्या भुरग्यांक एक आदार दिवचो रूख जावंक जिवीत राखचो रूख जावंक आज आमी जिवीत राखचो रूख जावंक तयार आसांव गाय आज आमी पळयता मनीस म्हणून आसा हांव नांव आनी म्हजो गांव सोम्या म्हाका पाव हांव नांव आनी म्हजो गांव सोम्या म्हाका पाव पूण जेजू म्हाका आनी तुमकां म्हणटा मनशा मातशें राव स्वार्थपण सोड निस्वार्थपणान जिये वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो दुसरे सुवातेर आमी पळयता हेरोद्राय जेजूक सोदता पूण जेजू ताका मेळोंक ना कित्याक ताका मेळोंक ना हेरोद्राय जेजूक सोदूंक लागलो स्वार्थपणान हेरोद्राय जेजूक सोदता खोटेपणान हेरोद्राय जेजूक सोदता रागान हेरोद्राय जेजूक सोदता अहंकारान त्या देखून जेजू ताका मेळना आज आमी जायते फावटी हेरोद्राया भाशेन मागणें करता पूण आमी म्हणटा देव आमचें मागणें आयकना कित्याक आज आमी हेरोद्राया भाशेन स्वार्थपणान मागणें करून आसाव खोटेपणान मागणें करून आसाव अहंकारान मागणें करून आसाव राग आमच्या काळजान धरून मागणें करून आसाव एकामेकांक बोगसाणें दिनासतना मागणें करून आसाव त्या देखून आमचे मागणेचें फळ आमकां मेळना आज आमी स्वार्थपण सांडून निस्वार्थपणान मागणें करूंक जाय खोटेपण सांडून बरेपणान मागणें करूंक जाय राग सांडून मोगान मागणें करूंक जाय तेन्ना आमचे मागणेचें फळ आमकां मेळटलें वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो एक आवय आपल्या भुरग्याक अशें गायन करता धोल म्हज्या बाय न्हीद म्हजे बाय पिपीठाटलो पाय कावलो रडून घराचेर गाय विचारी कितें जाय तुमी चिंतूंक पुरो हांव कित्याक हें कांतार म्हणून आसा म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आज आमी निरपराधी बाळकाचें परब संभ्रमतना आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आमी पळयता जायतीं भुरगीं त्या भुरग्यांक आवय बापूय ना म्हणूंक धोल म्हज्या बाय न्हीद म्हजे बाय पिपीट हाडटलो पाय आनी जायतीं आवय बापूय आसा त्या भुरग्या त्या आवय बापूयक भुरगीं ना म्हणूंक धोल म्हजे बाय न्हीद म्हजे बाय तुका कितें जाय आज आमी पळयता जायतीं भुरगीं रस्त्यार आसात आवय बापूय ना अनाथ आसात आनी जायतीं आवय बापूय भुरग्याच्या देण्या पासून मागोवन आसात पूण भुरगीं ना पूण तुमी सुभागी जावन आसात तुमकां भुरगीं आसात आनी भुरग्यान तुमी सुभागी जावन आसा तुमकां आवय बापूय आसात त्या देखून देवाक अर्गां दिया देवाक अर्गां दिया भुरग्यांच्या देण्या पासून आवय बापूयच्या देण्या पासून पूण आज आमी पळयता आमच्या संवसारांत जशें संवसारांत चड जाला करप्शन तशेंच चड जाला आमच्या संवसारांत अबॉर्शन आज आमी पळयता संवसारांत मनीस जिविताचें कन्स्ट्रक्शन करच्या बदलाक करून आसा डिस्ट्रक्शन आज आमी म्हणून आसा माय बॉडी माय रायट आय कॅन डू एनीथींग विथ माय मायट आज देव म्हाका आनी तुमकां म्हणटा ही तुजी कूड न्हय ही हांवें दिली कूड देवाचें देणें जावन आसा
त्या देखून म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जिवीत देवान दिल्लें देणें म्हूण ओळखून घेवया जिविताची राखणदार जावया जिवीत म्हाका आनी तुमकां दिल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया आमेन. सगळीं उबीं रावया. सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी आयल्यांत ताचो बावार्थ पळोवन केदीत भाशेन आमच्याय बावार्थान थोड्योश्यो आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार मांडुया कित्याक आमचो देव जावन आसा मोगाळ. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे बरे देखे वरवीं शुभ वर्तमानाचे परगोटणार संवसाराच्या शिमान पर्यंत जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सृश्टी आनी समाजा पासत हुस्क्यान वावरूंक आनी गरज तितल्यांकूय गरजेच्यो सवलती दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. वेगवेगळ्या दुयेंसांक पिडेक आनी जाणट्याच्या घरांत कोश्टवतात तांकां दोतोरां आनी आपल्या गराब्या मनशां वरवीं बरेपण फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. भुरग्यांक जल्माक हाडूंक सोडिनासलोल्या आवय बापायन जिविताचें मोल वळखून घेवंक तशेंच सगल्या भुरग्यांक देवान राखूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बापा. ओगेपणी आमच्यो खास गरजो आमी देवाक उबारुया. भोव करून जाणचे पासत आमी मागतले म्हूण सांगलां सान फ्रांसीस शायराच्या पांयाशी तांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया. आनी तेच भशेन सजोडचे आयज फिरगोज आनी फिरगोजकार ह्या मिसाक आमी आयल्यात. तेच भशेन आमच्या भाव भयणांक भोव करून जीं तारवार आसा पडदेसांत आसात तांच्याय पासत आमी ओगेपणी मागुया. सर्गींच्या बापा थोड्योश्यो आमच्यो गरजो आमचे आवंडे तुज्या मुखार आमी दवरल्यात. त्यो आमच्या आत्मीक फायद्याक जाल्यात त्यो तूं आमकां दी म्हणून तुज्या लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमची पातळां धुवून काडून निर्मळ काळजां तुका वोबून
माझ्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपदुदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोगतान आपणाक साक्षी दिवंक जेजू निरपराधी बाळकांक विचून काडले. ह्या सोडणीच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता. त्या तुज्या पुताच्या रोगतान आमचे अपराध धुवन काड म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पोक तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदुदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयान सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तुजो अनोद शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सड्डोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvespor tu. Sorgani संसार पावला तुझ्या वैभवान. पूण sorgi तुका जोय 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 जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. Sorgi tuka zoy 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 zoy. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कोश्ट मोरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंचे. तेच परें जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्ताचो गोट परगोटुया. तुझ्या घुसाळांनी पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबून बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापाक, सिमिया आमच्या आदारी गोवणी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो परवसो धरून मेलेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पळजैत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां. हांव कार्मेलीन देवाचे माये संगाती, तिचो पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानून त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. त्यांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. निरपराधी बाळशांची परब करता आसतना करीत भशेन आमच्या भुरग्यां पासत आमी देवाक दिन वासूया. जीं भुरगीं कश्टावतात, दुयेंत आसात, जांच्या जिवितान वो देसांनी घेर चलता, जीं कोण टर्मिनली इल आसात, ज्या भुरग्यांचो जीं कोण फायदो काडटात आनी तेच भाशेन जीं कोण एकसूरपण भोगतात तांच्या सगल्या ह्या भुरग्यां पासत आमी देवा कडेन तांच्या पासत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस परसोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत रेखतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाळाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें पडून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक हांसत्या तोंडान जेजूची शांती दिवया. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबे रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बावतीन संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे.
जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए। Cieta, cieta, mozo
dziwon Jezu, mozo Deus dziwon Jezu, odmia moja gajon kor, kushaka enu lasso, moje bido cieta, mozo Deus dziwon Jezu, mozo Deus dziwon Jezu. आमचो मोग कोत्तलो जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपल्या संतोषान आनी शांतीन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी थोडोसो वेळ आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, आजून उलोवंक येनासलेल्या बाळकांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केलें आनी ताच्या जल्माच्या सुमयार रोग साक्षांचो मुकूट जोडूंक विचित्र मांडावळीन तुवें तांकां पावयलें. तांची परब समोरुमून तुका आमी दिन वाचतांव आनी ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमच्या सोडोंडाराच्या जिविताचे बोर्तेंत आमकां सुबाव वांटो दी म्हूण मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. मातशें बसत. आयज मिसाची भेट समरबलेल्या पाद्र पॅट्रीक फुट्टाडो ताका देवाच्या उतराची मोडणी कोत्तल्या पाद्र डेवीड फेर्नांडीस ताका आनी बलिदानांत वांटो घेतल्या आमच्या याज्ञीक भावांक तशेंच साजोच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. त्याच बरोबर गायन पोंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराचें पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आतां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें. नाव दे वील बी मास इन तामील एट 12:15 PM. फाल्यां पवित्र कुटुंबाची दोबाजीक परब. तशेंच फाल्यां आमच्या महादोन प्रांतांत जुबली येराची दोबाजीक उक्तावणी आमी सांजेच्या 3:30 मिसार करतल्यांव. म्हणटच फाल्यां 3 वरांचेर तावन जुबली येरा बाबतींत म्हायती घेवन आमची तयारी आमी सुरू करतल्यांव. ह्या दोबाजीक मिसांत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. Tomorrow in our Archdiocese we celebrate the solemn opening of the Jubilee year with the celebration of Mass at 3:30 PM. The preparation for this Mass will begin at 3 PM. December 30 सांजे 6:15 मीस गोंयकार जे परदेसांत वावुरतात व परदेसांत शिकतात तांचे खातीर भेटयला. On the 30th of December, the evening 6:15 Mass is dedicated to Goans in diaspora. आशीर्वादाक सगळीं उबी रावया. सोरेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सोर पदार्थ देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सान फ्रांसीस सावेराच्या पावलान वचून जेजूक परगोटात. जेजूचे शांतीन तुमकां हांव धाडटां. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनोती मागतांव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटांव. आमेन. Soglia casa